अमित बाब, जो आज सकाळी 3:30 इन्सिडंट जालो लयराईच्या जात्रेक, एक 6 जाणांनी जीव गमयलो, त्याबद्दल सांग. आज आमी सकाळी हॉस्पिटलांनी गेल्ले. खूब दुखद घटना आसा. जावंक जायना आशिल्ली, अवॉयड करूं येताली, पूण ती घडली. कारणां वेगवेगळी आसूं, पूण आज 6 जाणांनी जो जीव गमयला. ताचे भायर आज जे थंय जीएमसीन आमी गेल्ले कडेन आमी तांच्या लोकांक नातेवाईकय मेळ्ळे, नातेवाईक आसले, तांचे सोयरे आसले. इनफॅक्ट एक जी बायल थंय एडमीट आसा ती आमची सती, आनी एक 2 जाण एक्सपायर जाला, ती आमची डिस्टन्सली रिलेशन लागता. आनी दूख ह्या गोष्टीचे दिसता की हे सगळे अवॉयड करूं येताले. काल जे आमी घडले, आतां वेगवेगळे व्हिडिओ येता, तातूंतल्यान दिसून येता कशे तरेन घडले, कित्याक लागून घडले, वॉट एवर द रिजन्स आर. बट गव्हर्मेंटान जे स्टेप्स घेवंक जाय आशिल्ले, जशें आमकां सरकारान सांगिल्ले, भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो आसा, पुलीस जे आसा तांणी सांगिल्लें की आमी हे स्टेप्स घेतल्या, ड्रोन टॅक्नॉलॉजी इंट्रोड्यूस केल्या. इतले सगळे आसतना स्टॅम्पेड जाली कित्याक, हो एक मोठो प्रश्न आसा. आनी स्टॅम्पेड जाल्या उपरांत जेन्ना तांकां थंयच्यान रेस्क्यू करपाक जाय आशिल्लें, मेडिकल एड जर इमिजिएटली मेळिल्ली जाल्यार देर कुड हॅव बीन मोर सर्वायवर्स अशें म्हाका तरी दिसता. कारण आमी पळयलां की तांकां पुलिसांच्या गाडयेन घालून गेल्ले, म्हणजे वेर वर एम्ब्युलन्सीस, वाय दे वर नॉट डिप्लॉयड एट स्ट्रॅटेजीक लोकेशन्स. तांकां एक्झीट, तांची पाथ कशी आसची हें कित्याक जावनाशिल्लें. आमकां तें म्हायती आसा, म्हणजे आमी वचपी शिरगांवा, थंय मायन चालू आसा. मायनीन एक सेपरेट इंडिपेंडंट रस्तो आसा, आनी ज्या जाग्यार होमखंड जाता थंयच्यान मागीर फुडें एक पाथवे वीच कॅन बी कनेक्टेड एट एक्झीट, एमर्जन्सी एक्झीट. हे सगळें म्हाका दिसता सरकाराच्या डिझास्टर मॅनेजमेंटान पुलिसांनी करूंक जाय आशिल्लें, आनी तें करुना, आनी तातूंत खंय तरी चूक घडल्या अशें तरी म्हाका दिसता. आनी तातूंतल्यान ह्यो डेथ जाल्यो अशें दिसता. आनी सरकार म्हाका दिसता आज परत आतां टेम्पल कमिटींक घेवन आनी हाका घेवन ताका घेवन सारवासारव करपाचो प्रयत्न करता. ताचे म्हाका दिसता सरकाराक लजूय दिसूंक जाय, कारण ज्या तरेन हें घडलें तें चूक मान्य करून कशें फुडें ताची सुदारता हे विचार करच्या पेक्षा आपूण कशें रायट आशिल्लें आनी लोक जबाबदार म्हणपाक आज सरकार ह्या स्टेजीर पावलो तेन्ना दिसता की गरिबांचे लायफ, डिवोटींचे लायफ, हिंदू धर्मियांचे लायफ हांकां खंय तरी हांकां पडून गेल्लें ना अशें दिसपाक लागलां आमकां. कित्याक थंय शॉप्सी आशिल्ली ती थंय एका जाग्यार शिफ्ट करूं येताली. ज्या तरेन प्री प्लॅन प्रॉपर पोजिशनान शॉप्स हे ते घालून जशे तरेन ओल्ड गोवा फेस्ट केल्ले, तशेंच जात्रेकूय कित्याक केलें ना, हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. लाखांनी लोक येता जात्रेक, हे सगळ्यांक खबर आसा. होमखणाच्या वेळार थंय धोंड येता, ते धोंड आयल्या उपरांत थंय गर्दी जाता, ते होमखण पळोवपाक गर्दी जाता, हे सगळ्यांक खबर आसा. पूण त्याय गोष्टीचेर सरकारान विचार न केला अशें तशें दिसपाक लागला. आनी आज चुकी जाल्या, सो चुकीचेर आज ते पांगरून घालपाचो प्रयत्न करता, ही मोठी वायट गोष्ट आसा. पूण हितून ते जे अधिकारी, म्हणजे जे कलेक्टर किंवा SP म्हणटा, म्हणजे जेंच्यांनी हे मिटींग घेतलेली ह्यान पयलीं आनी तेणे ट्रॅफिकाचो एरियल व्यूय दाखयल्लो, पूण ही शॉपां घालूंक ना, बॅरिकेड्स घालूंक ना, इवन तुमी आतां म्हणटा एम्ब्युलन्सीस पावोवंक ना, म्हणजे कितके जाणांचे लायफ त्या टायमार वाचूं येता आसलेले. सो सरकार जो आतां म्हणटा की आमी इन्व्हेस्टिगेट करतले आनी आमी तेजे प्रॉपर हे जातले काय म्हणटा तूं? पण अल्टिमेटली सरकारान खूब समित्यो बसयल्यो, वेगवेगळे स्कॅम करपाक, ताचेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक, वेगवेगळ्यो गोष्टी इन्व्हेस्टिगेट करपाक सरकारान हाचे पयलीं कमिटी बसयल्ली आसा. ताजो रिजल्ट कितें आसा, ताजो जो रिजल्ट आयिल्लो आसता, ताजो जो रिपोर्ट आसता तो सरकारान पब्लीक केन्नाच करूना. हांगा आतां ते म्हणटा मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी करतले. मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी करून जर पुलीस डिपार्टमेंटाचे टॉपमोस्ट ऑफिसर, डेप्युटी कलेक्टर, मामलतदार हांचेर जर सांगले की हांकां लागून ही घटना घडली म्हणून, जाल्यार तांचेर खुनाची ऑफेन्स रजिस्टर करपाक जाय. तांचेर बेजबाबदारपणान लोकांचो मृत्यू जालो हे ऑफेन्स रजिस्टर करपाक जाय. ते सरकार करतलो, हाजें उत्तर सरकारान दिवचें पडटलें. इन्क्वायरी करपाक जाय म्हणून करतले, लोकांची तोंडां बंद करपाक. आज जे सेंटिमेंट्स आसा तांकां थंड करपाक जर तुमी जर ते वेगवेगळे अशे तरेचे जे जुमले करता, ते जर करता आसत जाल्यार तातूंत भितर अर्थ ना. आज लोकांनी जीव वगडायलो न्ही, आज 6 जाणांचो मृत्यू जालो, आज ते एका फॅमिलींतले 2 मनीस गेले, आनी आज कितलेशेच जीव जे आसा ते आज धडपड करता जगपा खातीर, आनी डॉक्टर तांकां वाचोवपा खातीर प्रयत्न करता. आतां जबाबदार जो कोण आसा तांचेर ऑफेन्स रजिस्टर जावपाक जाय, कारण दीस इज नॉट जस्ट अ सिंपल इशू, दीस इज क्रिमिनल नेग्लिजन्स. एक विशिश्ट पद्दतीन जेवणाचो जो प्रवास आसता तो थंय होमखण पर्यंत पावसर जो कसो घडटा तो वर्सान वर्स घडत आयिल्लो आसा. सरकाराक खबर आसा तो अशे तरेन घडटा म्हणून, जाल्यार ताका एका विशिश्ट पद्दतीन चॅनलायज करपाक जावंक शकतालें. हें शक्य आशिल्लें, पूण हें कित्याक घडलें ना? वेन वी हॅव टॅक्नॉलॉजी, यू सेड यू युजींग ड्रोन,
ड्रोनार पळयला आसतना तुका कळटा खंयच्यान पॅसेज आसा खंयच्यान कितें आसा हें सगळें जर तुमकां खबर आशिल्लें जाल्यार नेग्लिजन्स जालेंच कशें हो एकूय प्रश्न आसा ताचें उत्तर सरकारान दिवचें पडटलें. असो एक उल्लेख जाता की आमी पळयता बॉमाचो इशू फाटीं खापरेश्वराचो इशू जालेलो आनी सेंटिमेंट हर्ट्स म्हणटा एके वशेन आनी एके वशेन देवाची विटंबनाय म्हणटा. म्हणजे इतक्यो गजाली जावन हें आज दुर्दैव घडलेलें हे खंय तरी लिंक आहा अशें कशें दिसता तुका? कशें आसता मरे हांव आतां अर्थांतल्यान अनर्थ आनी अनर्थांतल्यान अर्थ काडपाचो कांय म्हणजे तो विशयच ना. खापरेश्वर देवळा विशीं जें घडलें खापरेश्वर मंदिरा समोर जें कितें घडलें ज्या तरेन सरकारान तें देवूळ काडलें आनी आज परत अपीजमेंट करपाचो जो प्रयत्न जाला तो सगळ्यांक खबर आसा. सिमिलर सिच्युएशन आज हांवें देवळान कितें देवळा भायर कितें घडटा तें पळयलें. आज जेन्ना हें गोश्ट घडली तातूंत दूख करच्या पेक्षा ताचे भितर उपाय काडचे पेक्षा आज सरकारान प्रयत्न चलयला की कशे तरेन सारवासारव करून आपली चूक ना म्हणून दाखोवपाची. म्हणजे ते कमिटी मेंबराक उबो थंय केलो आनी हांवें आतां तो स्टेटमेंट पळयला एका पर्टिक्युलर चॅनलाचेर दॅट चॅनल हॅज बीन शोईंग विडियोज टू शो दॅट इट वॉज नॉट गव्हर्मेंट मिस्टेक. तांणी तर आनी अशे तरेचे गोंयकारूय न्ही ते तेंच्या भाशेरूय कळटा ते गोंयकार न्ही म्हणून तांणी ते व्हिडियो घाल्या आनी दाखयता की ना पुलिसांनी काम बेस्ट केलें. पूण थंय त्या व्हिडियोन म्हाका दिसता तो सारको पळोवना तांणी म्हणलें पुलीस कमी आशिल्ले ते 25 जाण पुलीस कशे सांबाळटले आशिल्ले लाखांनी करोडांनी म्हणलें तेणी लाखांनी लोकांक. हो प्रश्न म्हणजे खंय तरी सरकार अपयशी थारता. ह्या गजालीचेर मरे दुख्ख करच्या पेक्षा आमी विचारूय करपाक जाय की हें घडलें कारण सरकार जबाबदार सरकारची ऑथॉरिटी जबाबदार आसा. घडल्या उपरांत जी गोश्ट घडली म्हणजे एक डिजास्टर जालो ताचेर फुडें कितें जावंक जाय आशिल्लें एक शिस्तबद्ध पद्दती प्रमाणे तें हांगा घडलें ना. मेडिकल एड थंय पावूंक ना. कितल्यो एम्ब्युलन्सीज आशिल्ल्यो थंय कितल्यो एम्ब्युलन्सीज आशिल्ल्यो म्हणजे सरकार तयार आशिल्लें काय एमर्जन्सी जाली जाल्यार तांकां हॉस्पिटलांत पावपाक तांकां मेडिकल एड पावपाक थंय आसूंक जाय आशिल्लें. पॉलिक्लिनीक ओपन करूंक जाय आशिल्लें तांणी ल्हानशी डॉक्टर एमर्जन्सीक रेडी दवरूंक जाय आशिल्लें. उजो आसता थंय जाणटे लोक आसता त्या उज्यान कितेंय जावंक शकता बंद जावंक म्हणजे देवाच्या श्रद्धेन लोक सगळें करता. पूण जो थंय दवरना ताका जर कितें घडलें जाल्यार ताका लागून कितें घडलें एमर्जन्सी जाल्यार ताजेर उपाय कितें ह्या सगळ्यांचेर विचार केल्लो खंयच दिसना. हातल्यान धोडो सरकारान घेवंक जाय. मान्य करपाक जाय चूक जाली म्हणून चूक जाली देव माफ करतलो तुमकां. पूण चूक जाल्या आसतना हें सांगप की ना चूक घडूंकूच ना भाविकूच जबाबदार आसा ह्या गोश्टीक हें वायट गजाल. देवान जें कितें घडलां तें पळयलां. देव केन्ना कोणाचें वायट करना. खंयचोच देव कोणाचेंच वायट करना. पूण स्वताहून जेन्ना मनीस चुका करता तेन्ना त्या देवाच्या घरान त्याय गोश्टीक माफी ना. सो हांव म्हणना की देवान वायट केलें. देव वायट करना केन्ना कोणाचें. थँक्यू.